हे प्रपंचांत सर्व लोक म्हणजे जास्तीत जास्त बद्ध जीवात्मा म्हणजे बद्ध जीवन संसारिक जीवन हांतूच पुरा रमेल आसात. जिवनांत आध्यात्मिकता म्हळ्यार स्पिरिच्युअलिझम म्हणटाची ते आमी आडवडसून घेवका. रिलीजन म्हळ्यार धर्म आनी स्पिरिच्युअलिटी हांतूत फरक आसा. असं रुटीन व्रत जप तप योग याग नामस्मरण हें पळय आमी करताचे. तेच प्रमाण धनवलायन गोपीचंदन कोण भस्म दान धर्म प्रवचन देवळा वच्चे हेंच स्पिरिच्युअलिझम न्हय. स्पिरिच्युअलिझम म्हळ्यार आध्यात्मिकता कशें म्हळ्यार ताका म्हणटा तें खाली उलोवचें प्रॅक्टीस. उलयल्यार आध्यात्मिक जायना. खंय करता म्हळ्यार आचरणांत हाडटा. आज एक सूक्ष्म विचार केल्यार हें पुरो आमी सांगता कितलें आचरण कितलें मनांत आसा आमकां. सादें गुरूले मार्गदर्शना मुखांतर गुरू आसलें मात्र हें साध्य जाता कारण तें स्पिरिच्युअलिझम. आनी आतां बाकी लोक पुरा कोण म्हळ्यार भट्टार डिपेंड आसा ते परत तांगेलें स्पिरिच्युअलिझम न्हय तें. ते रुटीन कसून चलता पळय रिलीजन म्हणटाची ते धार्मीक खरेंच पुरा चलता. हें पुरो आचरण म्हणटा ताका भोगार्थ आचरण म्हूण. खंयचें आचरण भोगार्थ जिवनाचें आचरण. मनुश्य आशिल्ले ताका तें परत करका पडटा न्हय. आनी कशें की ताका आशा अपेक्षा सहज आसता मनशाक हें भोगार्थ. आतां परमार्थ आचरण कोण करता स्पिरिच्युअलिझम जाय. भोगार्थ वेगळें आनी परमार्थ वेगळें. आतां हें पुरो आमी करता कशें म्हळ्यार भोगार्थ. हें दिलें तें केलें आंगवण केलें आनी कशें जालें म्हळ्यार आतां पळय कोण खरें ती स्पिरिच्युअलिटींत आसता तो कसले मागना. ताका देवूच जाय. आनी भोगार्थ जिवनांत कोण आसा ताका देवान कसून दिलें तें जाय. हें तें डिफरन्स. आध्यात्मीक जिवनांत तो कसलें मागना तूं जाय म्हणटा. आनी प्रापंचीक मनशां जिवनांत कशें करता म्हळ्यार तूं म्हाका आनी कसून दिता हें दी तें दी वेव्हार करून घेवन बसता. आध्यात्मिकांत वेव्हार ना बट रिलीजनांत वेव्हार आसा. आनी देवाले पुरो आमी करचे त्या दृश्टीनच कितलें मेळटा कशें मेळटा. आतां एक उदाहरण जर घेतल्यार खंयची एक धार्मीक संस्था आसूं की देवळ आसूं कमिटी बसून पुरो बजेट करता. इतलो खर्च आसा तितले रेट वाडोवपाचो वेव्हार. भट कशें करता म्हळ्यार जास्त लोक आयले मागीर ताट भरता. आनी येतलो भक्त कोण आसा तो कसो विचार करता म्हाका कसो मेळटा म्हणून आयजच्यान मागून घेवन येता देवानी म्हाका मुखार पट आयजच्यान तुका हें करता तें करता पण पुरो व्यापार हांगा. आज स्पिरिच्युअलिझम व्यापार ना. गुरू व्यापारा बसयलो ना. आनी गुरूला कोण शिश्य आध्यात्म तो व्यापार येना थंय. तो कसो येता म्हळ्यार हो देवाल बगी सांगता बसला तो देवाल बगी आयकुचें येता. हांगा तशें जायना खंयचे म्हळ्यार रिलीजनांत थंय कशें म्हळ्यार वेव्हार तें प्रॉमिनंट म्हणटा न्ही प्रोडॉमिनंट तें आसता. हांगा कशें म्हळ्यार आत्म उद्धार थंय देह उद्धार हें डिफरन्स. प्रापंचिकांत तो कशें म्हळ्यार देहाचो उद्धार करता आमी. हांगा कशें करता म्हळ्यार आत्माचो उद्धार कशें म्हळ्यार तो आत्म निरंतर पेरनियल म्हणटा तो येता वता आसता. ते आमी एंड करता. एक आमी लक्षांत दवरनाची हें पुरो अशें नाटक करून देवा मोस करता म्हणून तुमकां कळना. म्हळ्यार गोत्तूर खंड म्हळ्यार त्या दृश्टीन न्ही तो भ्रमेंत आशिल्ले ताका कल्पना. बट देवाक परकूच आसा. तुमी खंयच्या दृश्टीन करता कशें करता म्हणून घेवन सो हांगा खाली तुमी स्वार्थ म्हूण आयल्यार गुरू लागीं तो मातसो दिवस चलना. तें लिमीट आसा कित्याक स्टार्टींग मनशाचो स्वार्थ म्हणून येता. बट तेंच करून घेवन हांगा कशें तरी एक नाटक करून हें करून हें केलें तें पुरो केन्ना साध्य जायना. आनी तशें तुमी पळयलां मस्त लोक फेल जाल्ले आसा ह्या लायनांत. सो दॅट्स वाय म्हळ्यार ताजे खातीर म्हणचें तुमकां स्पिरिच्युअलिझम आनी हें रिलीजन वेगवेगळें. मनुश्य धार्मीक जाले नंतर स्पिरिच्युअलिझम येता. पण कशें जावका साद मनीस आसलो पयलीं धार्मीक जावका तो म्हण ताका व्रत गीत हें पुरो लागता. साधना खंय जावका म्हळ्यार तो गुरू मागचो पडटा की देव जाय म्हणून हे धोरणेक तो येवन पावता. सो केवल बाह्य डंबाचार म्हणटा न्ही
भस्म विधारणा की जप माल घालो हें घालो ताच्यान कसलें मेळना आमकां. आमी एक इंडिकंक म्हळ्यार भांगरा माल घालो हें घालें तें दाखोवचें की एक जाता. तशें तुमी देवा लागीं खंयचे प्रकारे एक संबंद दवरता की म्हळ्यार खंयचे प्रकार हांव असो चेडूं म्हाका हात दोन व्हरता तशें देवान हात दोन आमकां व्हरता आनी व्हरता आसता. आतां पळयत आमकां अनुभव येता नाजाल्यार एक क्षण आमी जिवन काडचें साधनाचें एक एक प्रसंग अशें येता जिवनांत तो आनी तो प्रसंग पार जाले नंतर कळटा की देवान आमकां राखयल म्हणून. थोड्या लोकांक रियलायज जाता थोड्या लोकांक जायना ताका कांय जायना. सो ही भावन तुमी देवाले उरता कशें की म्हळ्यार देव केन्ना हात सोडना. हात सोडलो की तुमी ताका तशें करता की हात धर तशें करता. तशें करता हात धर तशें करता धरना म्हळ्यार कसलें धरना. आज आमी धरना जाल्यार ना म्हणून काडलें म्हूण गेलें तशें न्ही. तुमी कसलें धरना म्हण देवा लागीं हट धरता आनी तो देव हात धरता. आतां उदाहरण म्हळ्यार आमकां पयलीं देवान हात धरला. हात धरले निमित्त आमी कसं करता म्हणना कशें जाणेन तो आमी हालोवच म्हणटा. आतां आमी कसं करता की म्हळ्यार जस्ट मुवमेंट सुत्राचो कंबे म्हणटा पळय स्वता हालयता आसता तो आमकां स्वतंत्र ना पळय. आतां उदाहरण जर घेतलें हें जीव जर काण घेतलें जाल्यार आमगेलो प्राण म्हणटा न्ही प्राणदेव तसो तसो कांय ना हालना हें पुरा. जीव भरला ताणें त्या जिवा मुखांतर तो आमकां पुरा हालस येता. सो तशें ह्या प्रकार तुमी देवा लागीं एक रिलेशन डेवलप करता. तो संबंद कशें की म्हळ्यार ताणें आमगेले हात सोडचे न्ही आनी ताणें हात धरले जाल्यार आमकां आनी कसलें दावको म्हणना तें तितलें पुरो. आतां हांवसून हात धरलो आमकां कसलो दावको म्हणना हांव सामको लट्टो आसता आनी तुज्या चेडलाक मुखार व्हरता. सो देव कसो पळयता म्हळ्यार तुमगेलें हें पुरो पळयतना भितर पळयता तो भायर पळयना. म्हण मस्त लोकांन परत हाडलें हें केलें देव तें नाका तुमकां दाखोवचें हाडना तें. भटाक बारीक कशें जाता देवान हें हाडलें तें हाडलें म्हणून भितर कितले लोक म्हाका पळयता म्हणटा एक ताका आनी तो अशें लेखता की देवान परत म्हागेलो स्विकार कर तें स्विकार करना. ताका आमी कसं म्हणटा की राजसीक दान की तामसीक दान अशें म्हणटा तें. सात्विकान तो दिवचें घेवचें कसलें उरना. दिवचें घेवचें खाली प्रेम मात्र आसता. भक्ती मात्र आनी कसलें ना देवाक आनी कसलें नाका म्हणून म्हणटा तें भाव भक्तीचे भुकेला. देव धना भूक ना ताका सर्वांक दितलो ताका आनी खंयचे पयशे. हे प्रकार भक्ती आमी स्पिरिच्युअलिजम म्हळ्यार आध्यात्मीक जिवनांत आमी शिकतात. सो केन्ना तुमी आतां हांगा खंय आसूं जिवनांत तूं हांगा म्हूण न्हय इवन प्रपंचांत वेव्हार करतना हांव म्हगेलें सांगता कोणा लागीं डील करता तागेले कसो मेळटा म्हाका कसो साध्य जाता हे दृश्टीन केन्ना केन्ना हांव केन्ना कसो पळोवचें की म्हळ्यार तागेलें बरें कशें जाता तो कितलें वायट उरता तागेलें कर्म तो खाता. सो आमी ह्या दृश्टीन तुमी लायफान तूं तुमगेलें एक एटिट्यूड म्हणटा पळय तशी डेवलप करता. तो कसो कर तागेलें कर्म तें म्हगेलें कर्म तें न्ही. हांव पळोवचें कशें म्हळ्यार ताणें वायट जावचें न्ही. तें वायट जाल्यार समाजाक एक बर्डन तें होय की न्ही. एक मनीस वायट जालो कितलो क्रूर आसता आमकां कळ्ळें अशें दिसता. लोकांक एक प्रसंग घेतलो कळ्ळें आमी परत त्या लोकांक सांगता भोंवताचें. आतां आमगेले घरांत जाल्लें आसता तुमी कसो करता अशें तांकां परत प्लेजर घेवचें न्ही आमी. तो कोणें आसता कळ्ळें आनी तो पळयलें तांचो मस्त आनंद घेताचे. ताका हें जालें खंय ताका हें जालें खंय तेका हें जालें खंय पुरा हें कसो जालें आमकां एक दुख्खाचो विशय तो. कोणूय एक मनीस वायट जाता की कोणूय मनीस एक आड वाटेर वता तें आमी परत लोकांक सांगचें विशय न्ही तो. जाल्यार तेका कशें जाता मनशान हें परत जिवनांत शिकता सर्वान बरें जावंक म्हणून सर्व लोकांक सुखीन उरता सुख सर्व लोकांक आरोग्यान उरता सर्व लोकांक संपत्ती देवाक प्राप्त जावंका. सो आज आमी सत्कर्म करताची म्हळ्यार गूड डिड्स दान करताची आनी हें पुरो करतना आमगेलो प्रसिद्धीचो आवश्यकता ना आमकां. आमगेलें नांव म्हत्वाचें न्ही तें जाल्यार आज तुगेलें नांव घालता म्हळ्यार माचयेर दिता तो आनी तो दितलो तशें करता. म्हगेलें नांव जर घाल्यार हांव इतलें दिता म्हगेलें नांव घालता म्हगेल्या बापायलें नांव घालता. हें सर्वभूत साक्षी देवाक परगत आसा. हातूंत दिल म्हण ताका सांग कबे हांगा. आतां कितले लोक कसले वचना अशें सांगले करून वता तिकडे तुमकां आनी देवाक मात्र गत आसा.
आनी आमकां सांगता म्हणना दवाखान्यात सांगता म्हणना बसून काडलें जाल्यार आमकां कितें आसता म्हळ्यार तें व्हेरीफाय करतात मागीर हांव दिलें म्हणून कळ्ळें की ताका सांगता तें हांव दिलें म्हणून कळ्ळें तसले कॅटेगरी आसा म्हण ताका कसं जाय की म्हळ्यार गेले कडेन म्हण ताका कसं म्हणटा आमी इगो म्हणटा पळय हांवें म्हणलें येवन येतें खंयच्यान तुका की म्हळ्यार यो म्हळ्यार जावन गेलें थंयच्यान न्हू खंयच्या मनशाक त्रासान पडटा दुख कोणें आसता कळ्ळें इवन मे बी द वर्स्ट एनिमी आतां उदाहरण पळयात तुमी कर्णान इतलो पयलो धर्म केलो तो खंय दुर्योधन पयला केलो खंय प्रश्न येता कसलो ताका तशी बुद्धी आयली इतलो परा कर्णाल एक बरो गूण आशिल्लो दुर्योधन कांय सादा हें न्ही तो स्कॉलर आशिल्लें प्रगत आशिल्लो बट इवन तेन्ना तशी कसराय जाली आतां कर्णाल बरी सिंपती येता लोकांक जाल्यार कसं केलें रॉंग ताणें रायट सायड घेतल्याचो प्रश्न येनाशिल्लो सो रॉंग इज रॉंग रायट इज रायट म्हणून आमी कसं करता म्हळ्यार केन्ना करेक्ट पोजिशन घेवचें कोण कशी पडटा हें करचें न्ही ताका वयर उट काडूच पडचें तूं येना जाल्यार आमी कांय करचें ना बट आमगेल्या मनांत कशी उरता म्हळ्यार तागेलें तशीं जावका अशीं जावका म्हण आमी करचें ना आमी म्हणटा म्हणना तूं म्हण तागेलें जायना तागेलें कर्म ताका थंय बुडयता आमी आमी तूं सांगलें म्हण आमी की आमी सांगलें म्हण तो बुडना पूण कोणाले आमी अपेक्षा करता म्हणना प्रत्येक मनीस अकॉर्डिंग टू मेरीट म्हणटा न्ही गूड की बॅड त्या प्रमाणे ताका फल मेळटा सो आमगेल्या मनांत सर्व जाणां सुखीन भवंती हेच आमी मंत्र धरता सगळ्या लोकांक बरें जावं आनी तुमी म्हण तो बरें जायना वायट जालें म्हण ताका वायट जायना सो तागेलें कर्म थंय आड येता न्ही सो तागेल्या कर्माक आमी सोडचें सादी आमी पुरा खर्च कसं की म्हळ्यार डबल काम म्हणून धरता म्हण आमी गोंयचेर म्हणटा की एवरी एक्टिविटी एक्शन शूड बी स्पिरिच्युअलायज्ड कशें जालें तुमी करता प्रत्येक आसपा देवालें एक्टिविटी म्हणून तुमी करतात तेन्ना तुमकां तें टायर्डनस येना तेन्ना हांगा दुखता थंय दुखता म्हण येना तें आतां कोणाल्या आरोग्य समस्या सांगता भोंवता की कोणें सांगता भोंवनाची तें केले नंतर हांव इतलो त्रास आसून म्हण करता म्हण दाखोवचें एक आसता तें आतां कोणें सांग पळय हांव पळयता आसता न्ही कोणें कांय सांगना ती म्हाका त्रास जाता म्हणून बट सांगता लोक आसात म्हगेलें जायना हें जायना म्हण जायना कसलें करता ना वेकेट करता म्हण करून वचपी आतां आसून घेवन हें केलें नंतर वेकेट केलें नंतर आनी एक देवान तरेली केल्लो आसता हें कोणा निमित्त खंय चलना तो खंयच्या देवस्थानाचो कसलें आसूं कोणा निमित्त कांय चलना आमी अशें करता की आमकां एक अवकाश मेळ्ळा आनी ताचो सदुपयोग म्हणटा ती प्रॉपर एंड गूड यूज सो तुमी खंयचे खंयचे एक देवान हाजी एक्टिविटी दिल्या तशें पळयल्यार करता जाय तितलो मनशाक अशें की ना जाय तितलो करत हांगा कितले एक्टिविटी करतात मनशां आसा बट कसं एका टायम फॅक्टर आसा टायम तुमकां परमीट करना मागीर देहाचें एक आसना अशें मनशा विलिंगनेस आसा बट तागेली कॅपेसिटी ना म्हण ताका म्हणटा ती मनशाक तिनूय जाय म्हण एबिलिटी विलिंगनेस एंड कॅपेसिटी तिनूय जाय खंयचें विलिंगनेस फस्ट विलिंगनेस आसल्यार कसलें करता बशिल्ले कडेन कसलें करता आनी हेंच घेवन बसल्यार एबिलिटी ना कॅपेसिटी ना म्हणून कांय करचें ना म्हणून विल पॉवरार पळय तुमी कितले लोकांनी पार केल्ले आसा मातशें बॉम्बेंत कम्युनलचे रायट्स पळय जाल्यार इन्स्पेक्टरान तुमी पळयलें ताका पुरा गेला तो मरचा पडला जाल्यार कितें हें करून 3-4 लोकां शूट केलें इवन आर्मींत परत तशें जाता ताका छल म्हणटा तें विल पॉवर म्हणटा पुरा लोकांना विल पॉवर डेवलप करता आनी आध्यात्मीक जिवनाचें एक बेसीक कशें म्हणून विल पॉवर वाडोवन घेवचें आनी तें विल पॉवर केन्ना तुमकां वाडच पडय आसा ती इनकॅपेसिटी आसा बट तें फिलींग जायना तुमकां जाता की केन्ना तरी ना जाता हें दिसता समजा तो परा आमी ताजे बद्दल चिंता केल्यार जास्त जाता तें जायना म्हण हांगा बसलें हांगा उरलें आमी कडलें आनी तो वीक जाता वता म्हणून मनशान पॉझिटीव एटिट्यूड घेवन वचका म्हळ्यार हांवें पळय लेक्चर म्हूण सांगचें न्ही हांवें पळय प्रयोग केला तें इतलो पुरो आशिल्लो तें हांव कशें केलें की म्हळ्यार बंद केलें ना नाल्यार कशें जाता आशिल्लें आनी बंद करून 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 मागीर कसलें करचें नाशिल्लें आतां ऑन द कॉन्ट्री कशें जालें की म्हळ्यार 10 मिनटान स्टार्ट केलें आज पयले 4 घंटे राबता 4 घंटे राबचें मागीर लागें
इनिशियली तें जायनाशिल्लें, बट हांव बंद केलें ना तें, पांय हें जालो तें जालो म्हूण. हें पुरो लोकांनी जिवनांत तें म्हळ्यार पुराय कशें म्हळ्यार एक्सपेरिमेंट म्हणटा न्ही, हें एक्सपेरिमेंट आमी केलें हें पुरो. खाली हांगा बसून लेक्चर दिवचें न्हय. सर हें पुरो करता आनी तुमकां कसले एक भावना उरपाची म्हळ्यार हें देवा खातीर करता. आनी म्हाका देवाक अशी प्रार्थना करची, देवा म्हगेलें तूं करून घेवचें. हांव शक्य आशिल्लें तितलें करता, म्हगेलें आनीक करता म्हूण आसा जाल्यार जायना. हांव वचे वेळार तेंच म्हणटा, देवा आनीक मस्तें बरें करता म्हूण आसा जाल्यार तें कॅपेसिटी आसना न्ही. कॅपेसिटी म्हळ्यार टायम फॅक्टर आसा, परत जावं खंय न्ही तें. जाल्यार कशें टू द बेस्ट ऑफ युअर एबिलिटी म्हणटा न्ही, तें आमी केन्ना करता. तातूंत कॉम्प्रोमायज करनाकाजी, वर्क टू द बेस्ट ऑफ युअर एबिलिटी. म्हळ्यार डिवोट अकॉर्डिंग बेस्ट टू द एबिलिटी अशें करा तुमी. कितलें जाता तितलें करा न्ही तुमी. सो आदी दान बेगीन करतना आमगेलें ती वेव्हार बुद्धी येवं न्ही. वेव्हार दृश्टीन खंयचें दान धर्म पळय आमी करता पळय तें तुमकां स्पिरिच्युअलिस्टीक दृश्टीन उपयोगा येना. आध्यात्मीक दृश्टीन तें उपयोगा येना. वेव्हारीक दृश्टीन केलें तें कशें जाता, वेव्हारूच जाता. इतल्याक इतलें. देव कसं करता, तुमी तें मागीर हाडटा, काम जाता देवा तुमकां दिलें न्ही, देवान दिवंक जाय न्ही तुमकां, जाल्यार स्पिरिच्युअलिजम कांय जायना, तें आध्यात्मीक दृश्टीन तुमकां प्रगती जायना. सो आध्यात्मीक दृश्टीन कोण डेवलप जावपाक सोदता, मुखार वचपाक पळयता, ताणें देवाक नांव नाशीं दिवंक. हांव दिलें म्हूण येवं न्ही. आनीक फिलॉसॉफिकली तुमी जर घेतल्यार तुमगेलें कसन आसा म्हूण तुमी देवाक दिताचे. केन्ना हें देह तुमगेलें न्ही, तुमी दिवचें कशें मागीर, पळय की न्ही. हें देह तुमगेलें की कोणालें देणगी, तागेलें कसलें दिलें तुमकां, तागेलें खातीर दिलें. तागेलें खातीर म्हळ्यार तुमकां उद्दार करून घेवचें. सगळे दिवस खावन जेवन पर व्यापार करचें दिलें न्हय, म्हण ताका कितलें करता तितलें करता. देवालें करचें 10 मिनीट टायम ना ताका. हांगा 18 अवर्स काम करपाक टायम आसता. ही आमगेली एटिट्यूड. म्हणजे रॉंग प्रायोरिटी, रॉंग हें म्हणटा न्ही दृश्टीकोन, तें पर आमी वॉश आवट करता. सो आमगेलें कर्म पुरो आदी वेव्हारीक दृश्टीन स्वार्थ आसा थंय, एक्सपेक्टेशन आसा, अपेक्षा आसा. आनीक म्हळ्यार प्रसिद्धी. हें कशें येता पळय, स्वार्थ आसा, अपेक्षा आसा आनी वयल्यान प्रसिद्धी. चार्याण दिवन तिनूय येवंक ताका. थोडे खावन कितें दिता, नांवां जावं प्रसिद्ध जावं सगळें खावन जावं, कितलें मागता पळय देवा लागीं. सो सुमार लोकांक तुमी पळयलें, इतलें व्हड एक लिस्ट आसा. हांव मातशें एक सुमार वेळार पळयलें, सांगलें हांवें तुमकां इन्सिडंट. तें सादारण एक 30-40 वर्सां पयलें विशय हो, 35 इयर्स. एक रेग्युलर येता आशिल्लो पालकेक. पळयता आनी कशें दिसता म्हळ्यार कोण नवीन आसा तो ऑब्जर्व करता की म्हळ्यार भायर बगता म्हणून. आनी गोंयांत कशें आसा म्हळ्यार सर सादारण अभिशेकाक पावती काडची, कर्णाची कुंकम आरती आनी पावती काडली, करचें कांय ना. कडेन विचारल्यार काडले नंतर जालें कितें, विचारचें ना तें पावलें खंय देवाक. तेन्ना अभिशेकाक 100 रुपय. आतां 100 रुपयेक कसं मेळटा, चॉकलेट मेळना, चॉकलेट 2 रुपय म्हणटा. ते गोडा चॉकलेट आसा पळय ताका 2 रुपय म्हणटा. 100 रुपय दिले कडेन भटमाम नॉर्मली विचारता संकल्प कसो म्हूण. ताणें संकल्पान ताका 8 फटाफट सांगून सोडले. दुवेल लग्न बोट समजेल ना, वेव्हार समजेल ना, फाचात बिजनेस करता त्या समजावका. आरे म्हणलें 100 रुपय दिवंक येवन कळ्ळें, कोटी कोटी देवालें मागता म्हणून. आसा तसो पर लोक आसा तेन्ना. सो तसले बुद्धी येवनी, वेव्हारीक बुद्धी येवनी, प्रसिद्धी अपेक्षा आनी स्वार्थ आमगेले येवनी. निस्वार्थ भजन करता तशी पळयल्यार तुमी प्रत्येकांत कसं आसता म्हळ्यार देवा लागीं आमगेलें म्हूण येवनी, स्वार्थ प्रसिद्धी हें कसलें येवनी. सो प्रत्येक मनशान कसं करता की म्हळ्यार स्वताचे उद्दारा बद्दल विचार करता. खंय करता, स्व उद्दार म्हणटा न्ही, प्रत्येक मनशान करता. आतां तुमगेलो उद्दार कोण करूं शकता, तुमीच करता हय की न्ही. पूण आसा हय कितले वर्स तुमगेलो ते उद्दार करता. तुमी प्रॅक्टिकल पळयता आसा न्ही तें आमगेलो उद्दार आमी करता म्हळ्यार हांगा स्वप्रयत्न इम्पॉर्टंट. कशें आसा स्वप्रयत्न. पूण ताका म्हणटा न्ही
कट्टिट्ट बुत्ते आनी कसं की म्हणटाले. आनी दुसऱ्यान सांगेल उपदेश मस्त दिवस येना. एक वेळ हांव सांगत तुमकां, मागीर तुमी स्वता तुमी ते विचार करता आनी स्वता तुमी कुकींग म्हणटा ते कमोन तुमी खावचे प्रयत्न करता. तशें एक दृश्टांत दिल्यार सांगा. दृश्टांत तुमी पळयला आसतले वाटेर. ताका ते डोंबराट म्हणटात आमी. कसं म्हणटा ताका कोंकणीन शब्द करता, बट डोंबराट तुला कळत न्ही. डोंबराट पळयला आसतले तुमी. आनी तेजेर पळयल्यार तांणी इतले रिस्की आनी परत तांगेले एक्टिविटीज आसा पळय, तें पळयल्यार आमकां भंय दिसता कशें करता म्हूण. तें एक अद्भुत प्रदर्शन दिता आशिल्लो तो कोण तो डोंबराट करतालो. आनी तुमी थोडे पळयले आसतले. आनी आमी सांज आसतना परत खंय तरी वता तो परत मागीर बाटल लावन घेवन बसताले. चेडवांक तेंचें एक एट्रॅक्शन न्ही. परत पळोवचें दादू हेंचें परत पळोवचें एक एट्रॅक्शन. तें प्रदर्शन कशें काय म्हळ्यार म्हापशी तुमी पळयलें आसतलें. अशें करून राबता तो. पळयलें केन्ना तुमी? ना ना न्ही. आं रोवपाचें पळय. हें कशें म्हळ्यार हांव पळयलें हें. तो मातशें अशें करून राबता. आमी हांगा परत योग करताले. तसलें एक तागेलें आसनच एक्चुअली. टॅक्निकली ते योग म्हणून घेना ते. आनी तो कसो करता काय म्हळ्यार बेंड जावन तागेलें एक हें आसा पळय निड्ला वेली वाश दवरता. वाश आसा न्ही बांबू. अशें करता आनी ते बांबू अशें दवरून घेता. आनी ते सांज केल्ली ताजे वयर चडटा. हें न्ही तशें आसत तशी चड घेवन थंय वचून सर्कस करता ते वयर. आतां पळया हांगा दवरून घेतलें ताणें. ती सांज वयर चडटात बांबू वयर तुजे वयर आनी थंय सर्कस करता. लोकांक भारी अद्भुत दिसता. एक वटेन पाप गरीब म्हूण एक येता भावना आनी एक वटेन तो प्रयोग अद्भुत आसता लोकांक. ते पाड मारताचे पयशे परत दिताचे. सांज केल्ले पाप तें वचून तिका जिवाचें पर्व ना. पोट भरता न्ही आनी हो तिगे वर डिपेंड आसा हें परत आसा. सो ते पाड मारगन परत पयशे दिताचे वन्स मोर आसा न्ही. ते परत अशें म्हणटाचे. एक दिवस तो बाप ते चेडवाक म्हणटा तेका तूं आनीक उत्तम रितीन केल्यार आमकां पयशे मेळटा आनी जास्त पयशे मेळटा. चेडवा तूं कसो करता म्हळ्यार हांव तुका मुखार उत्तम रितीन पोसता आनी तुका उत्तम शिक्षण परत उत्तम दिवच्याक प्रयत्न करता. मागीर तूं म्हाका पळोवंक येता. हें कितले दिवस हांव व्हरतलो की न्ही. तूं म्हाका पळयता हांव तुका पळयता म्हूण. हें हय म्हळ्यार कमी जाता. पयशे मेळ्यार परत जिवन न्ही प्रापंचिकान तूं. तेन्ना ती बुदवंत उरताची म्हणटा पळय तें ज्ञान खंयच्यान आयलें तेका घेवका म्हूण. आमी कसो करताचे म्हळ्यार वयस जालें हांव सांगेलें आयकूंक. आयचे चेडून तशें ना आमगेलें कितें बेटर आसात तेन्ना. आमी एज फॅक्टर घेवन वताची आनी तो सान म्हणून लेखताचे. ज्ञानान मनीस व्हड वयान केन्ना व्हड जायना म्हणून तुमी सर्वान लक्षांत दवरता. चेडवान दिलें परत तुमी हें करनाकात डिसरिगार्ड करनाकात. ताका बेटर एक्सपोजर आसा. आमगेलें हॉरिजॉन की थिंकींग आसा पळय आमगेलें लिमिटेड कन्सेप्शन आसा. ती चल्ली कसो म्हणटा ती बुदवंत आशिल्ली चल्ली तशें न्ही बापय म्हळ्यार बापा तशें न्ही. तूं तुका पळोवंक हांव म्हाका पळोवंक म्हणून. हाणें कसो म्हणलें तूं कर तुका हांव परत मुखार शिक्षण परत उत्तम दिता आनी मागीर तूं म्हाका पळयता म्हणटा तशें न्ही. तूं तुगेलें पळोवंक हांव म्हगेलें पळोवंक म्हणून. हांव कसो म्हणून केन्ना तेन्ना तो म्हणटा हें कसो जालें. तशें म्हळ्यार कसो जालें हाका मात तेका गेलें ना कसो म्हणून. ते म्हणटा पळय बापा तूं केन्ना तो बांबू हांगा दवरता पळय की न्ही. तुका लक्ष खंय आसता. बांबू वयर आसता. खंय तरी गेल्यार म्हगेलें तुगेलें पळय तूं पडटा. म्हळ्यार तें आमगेलें एक्सपेरिमेंट परत फेल जाता. तुका लक्ष थंय उरता खंय की न्ही. पळय म्हणटा बाप ताचें लक्ष पुरो हाजेर आसता. कसो की म्हळ्यार सर्कसाचें तें खुबी थंय आसता खंयचें तें बांबू वयर. तशें तूं थंय लक्ष दवरता आनी तूं म्हगेले वाटेन जर पळयल्यार लोकां वाटेन पळयल्यार खंय जाता पडटा. तुगेलें सर्कस फेल जाता.
मागीर ते म्हणटा तशींची हांव तो बांबू वे तड्स पळय प्रदर्शन करच्याक म्हगे लक्ष पडून म्हगे वयर उरता लोकांना पळयता बसलेले हांव खंय पळयना म्हगे लक्ष खंय वता म्हगे वयर उरता तशींच ती म्हणटा तात्पर्य करून कितें म्हळ्याली सर्कस अशी जर जाल्यार फेल जाता आमगेलें तूं तुगेले वाटेन पळोवं काम म्हगेले वाटेन पळोवं काम तसं एक फिलॉसॉफी घाल पळय म्हळ्यार तात्पर्य करून कितें म्हळ्याली तुमगेलो उद्दार तुमी करून घेवका कोण करून घेवका तुगेले वाट तुका म्हगेले वाट म्हाका तागेले वाट ताका सो कोण कोणालो उद्दार करना ते इंटेन्सिटी ऑफ डिवोशन डिफर्स म्हाका आशिल्लें तितलें भयणीक आस म्हणना बाबाक आस म्हणना बापायक आस म्हणना बामणा आस म्हणना बामणा आशिल्लें तें बायलेक आस म्हणना चेडूं आस म्हणना म्हण कितें आसा कोणाक अर्ज आसा ताणें मुखार वचचें आनी ब्लॉक जर करता आसल्यार हांगा बस म्हणटा फाल्यां खंय जाता हें स्पिरिच्युअल अर्ज म्हणटा परत हें स्पश्ट जावच न्हय तें पूर्वजन्म संस्कार सोडलें तुमकां आतां तें घेवन आयलें आसलें तुमी प्रोग्रेस करता खंय की न्ही करता खंय न्ही ताका बेजार जाता हाका बेजार जाता मामाक खंय जाता तें करनाका सगळे देवळा बसता देवळा बसता म्हणल्यार मागीर हांगा आसा न्ही हांगेला बसलें खंय जाता सूर जाता अशें न्ही काका हांगा पांय दुखता थंय पांय दुखता शुगर डायबिटीस बरो नमुने रोग येता अशें आतां बरो करता म्हणून हें स्थिती आसा न्ही सो प्रारब्ध इतलें स्ट्रॉंग आसा की मनशालें तो खंय ताका तें प्रारब्ध म्हणून कळना तर त्या प्रमाणे तुम्ही कसं करा म्हणाले तुम्ही तुमगेलें लक्ष दिया ताणें तागेलें लक्ष दिवचें ताणें हागेलें लक्ष दिवचें प्रत्येकान तांगेलें पळोवन घेवचें जाल्यार कशें हें सामुहिकाक पर आमी वट येवका पडटा वय की न्ही सामुहीक आराधनेक पर वट येवका आतां म्हणून तागेले निमित्त तुमी राबचें तो येव म्हण वेट करचें हांव येव म्हण तें कसं ना आतां कोणें कितें कसं केलें कारणान लेट जाता म्हण तें तुमकां राबोवचें पडटा तुमी राबले म्हळ्यार तुमकां 10 मिनट गेले न्ही म्हण केन्ना एक लक्षांत दवरात कोणाक वेट करनाका तुमी तो येवो हें म्हण न्हय आनी ताणें येवका म्हण तुमी वेट करनाका तें स्टार्ट करून सोडा तुमगेलें फुडें हें कमोवचें तें पिरियड वच न्ही आमकां सो हांगा द टायम इज वेरी इम्पॉर्टंट आनी 5 मिनट गेले येतले आमकां येना एक बारीक तुमी नोट करा आज एक अर्द घंटा गेलो येतोय तुमकां संडे मिस केलें येतोय तुमकां बरें थंय वचून जेवण करून आयलें कसं मेळना तुमकां हांगा जेविल्लें थंय जेवचें न्ही तें जेवण खंय मेळटा तुमकां त्या जेवणाक थंय वचका म्हणना तुमकां हें खंय मेळटा पळय खंय मेळटा हें मेळना सो यू मिस इट फॉर ऑल वन्स फॉर ऑल म्हणटा न्ही तशें मनशान बुद्धिवंत मनशान कसं करता म्हळ्यार वेन इट कम्स टू दीस पळय पुरो सायडा दवरपा पडटा आनी हांव कशें केलें की म्हळ्यार तेन्ना हे खंयचे विचार येनाशी पुरा इवन आमगेले फॅमिलीज कसं नासता तेगे थंय गेलो हांव आतां तशें न्ही खंयचे रिलेशन खंयचे इन्विटेशन आमी थंय वतात हें इतर थंय केन्ना आशिल्लें न्ही तें चान्स मेळना न्ही आमकां सो हें मनशाल रॉंग प्रायोरिटी म्हणटा न्ही रॉंग प्रायोरिटी तुमगेले पुरा चेंज जावका अनफॉर्च्युनेटली आमकां प्रायोरिटी कसं म्हणून कळना कळ्ळें की ना रिलॅक्स जाता आमी समटायम्स आमकां कळटा हें करेक्ट न्हय म्हूण बट स्ट्रॉंगली तें रेसिस्टन्स ओवरकम करचें आमकां चड लोक ओवरकम करून आयले जाता उदाहरण जर घेतलें खंय वच म्हळ्यार वचनात तांकां म्हळ्यार तातूंत दर्शन करेक्ट आसा खंयचे गुरुलय खंयच्या मठाक खंयच्या देवस्थान खंय वचनात तांकां खंय कसं मेळचें ना तुमकां खंय गेलें म्हण कसं मेळना तांकां मेळचें बरें मेळ्ळे नंतर ताणें वचचें काण घेवचें वचचें थंय परत तशें आमी कसं म्हणटा जें कोण मेळ्ळे नंतर खंय वचनाकात तुमी आशिल्लें काण घेवन येता म्हण आनी आमगेले गुरुजीन केन्ना तरी म्हणटा तशें कळ्ळें खंय भोंव नाकात तुमी आतां खंय दिसता म्हाका कसं जालें की म्हळ्यार पुरा हें परत कसं चल्ल्या पळया देवान ना बरी एक अद्भुत आचरण म्हणटा न्ही अद्भुत आचरण आनी प्रत्येक लोक कसं करता की म्हळ्यार हाजे निमित्त म्हाका कितलो वेव्हार मेळटा म्हाका कितलें जाता परत वेव्हारीक कॅल्क्युलेशन करून बसयलें आनी आमकां देवाले वेव्हार करचें नाका तसो बुद्धी आमकां नाका देवाले कसं घेवका तेंच घेवका देवाले धन हें परत घेवचें न्ही देव मोक्ष दिवच्याक केन्ना तयार आसा हें परत कसं मागून येवता गेलें हें कोणें दिता आमकां पयशे परत जाल्यार कोणाली बँक आसा बँक दिता आमकां खंयची बँक मोक्ष दिता पळया तुमी मेळटा की मोक्ष खंयच्या बँका पळयल्या गे तुमी खंयचे ना एट्रॅक्टीव रेट्स म्हणटा हें दीस फॅसिलिटी बट मोक्ष खंयच्या बँक दिना आमकां
तें खाली गुरू मात्र आमकां दिवच्याक साध्य आसा. सो आजी आमगेलें एक स्पिरिच्युअल अप्रोच कसो उरपाक म्हळ्यार ते विचार करताका टायम उरना तुमकां तुमगेलो प्रॉब्लम. आतां तुमी तशें न्ही, हांव पळयतां तुमगेलो प्रॉब्लम विचार करता जाल्यार आनी दुसऱ्यालो प्रॉब्लम विचार करता बसतात. म्हण हांव सुमार वेळ पळयलें तुमी आतां मोबायलान मसलो 10-15 मिनट पुरो हांव ऑब्जर्व केलें. कशेलो उलयता 10-15 मिनट कसो नासतना तूं उलोवचें कटशॉट 1 ना 2 मिनट कशें आसा म्हण तांतू उरता. आतां डेज टुगेदर म्हाका मोबायल ना जाल्यार तिका आमगेलो टायम वता. तुमकां कशें वतना म्हण तुमी आतां अशें हें करता की कशें तुमी तें टायम युटिलायज करता. टायम गेल्लो आनी वापस येना. हें उदाहरण कशान सांगलें की म्हळ्यार सुदामाचो इन्सिडंट पळोवन आमकां तसा आनी आशिल्ल्यान तूं दुर्बळ म्हणून म्हाका दिसता सगळें तशें दुर्बळ कोण ना. वयल्यान बालमित्र हरिभक्त भागवत धर्म प्रचार करता आसतो खंय अनुश्ठानान तूं जास्त कमी ना. इतलो आसुनूच घरांत कोणाक जेवण ना खाण ना पिंजल वस्त्र पळयल्यात तुमी पुरा सिरियलांत पळयलें पुरा बाजून पळयलें ताका खंय विचार करपाक टायम नाशिल्लो. आज सकाळच्यान आमी कुटिल्ल्यान तेंच विचार घडले. आज कशें करचें तें कशें करचें हें कशें करचें. आतां आसून आमकां विचार दनपार कशें जेवणाक तुमकां फाल्यां सकाळीं कसलें तें चेंज करनाका वापस आनी पळय कितलो टायम आसा फूल आसून हो विचार खंय तरी करता वय न्ही खावचें कशें जालें म्हाका कसलें ना जाल्यार कित्याक विचार नाका. आमकां पुरो आसून विचार आसा आमकां हें कशें करचें तें कशें करचें. सो सुदाम केन्ना ताका तेगेलें पॉवर्टी बद्दल विचार केलो ना खंय ताणें एकूच विचार केलो कृष्णान निरंतर तो कृष्णान विचारान तो मग्न आशिल्लो खंय आनी आमकां खंय तरी चुकून तागेलो उलो घातलो दूख आयलें तेन्ना उलो घातलो. कृष्णा म्हळ्यार देवा म्हळ्यार बाकूळ येना बाकूळा मोबायल 20 मिनट थंय वता. कृष्णाल उगाच केन्ना केन्ना आपत्त आयली त्या टायमार मात्र येता म्हण हें म्हणटा की नाम म्हणटा देवालें निरंतर आमी घेवका निरंतर तागेलें नांव स्मरण करता म्हण. साजी देवाक तुमी हांगा थंय पुरा पळोवच न्हय. इनिशियली पुरा बसका जाता जाल्यार एक लक्षांत दवरा खंय देवाली एनर्जी आसा पळय खंय विग्रहांत देवाली एनर्जी आसा देवालें वास्तव्य आसा थंय गेलो म्हण कसलो प्रॉब्लम जाल्यार प्रश्न येता खंय आसा ती म्हणून गुरुल्याक गेलो म्हण प्रॉब्लम ना. आनी केन्ना टायम येता गुरू सांगता आनी तुमी येवका म्हूण ना. त्या पर्यंत आमी वचा उरचेंची देव पर्यंत गुरू सांगना. आनी आमकां गुरून 4 वर्सांनी भायर घालें भायर घाल म्हळ्यार तशें न्ही येवका म्हूण ना मेळका म्हूण ना. मे बी ती तीव्र गती साधनेन तूं तांगेले कृपेन पुर्वजन्म पुण्याचे देवालो संकल्प तें पुरो आसा न्ही तूं देवालो संकल्प जाल्यार 1 मिनीट गुरू सुद्दां कांय करूं शकना. 1 मिनीट भितर ताका भायर काडचें पडटा. आनी सुमार उदाहरणां आयिल्लीं आसा आमकां पुरा रेडी उरतात बट तांकां करेक्ट वाट गोतना अशी तो भोंवता उरता ती गुरू मेळ वाट दाखयता आनी काय ना वच म्हणटा जालें तुका पाठ मेळ्ळी. त्या प्रमाणे तुमी ती अशी पुरा साधन करता आनी केन्ना तो देव तुमी भितर पळयताची हे हांगाची तेन्ना कश्ट दुख्ख खंय म्हळ्यार आतां तुमी अपसेट जावता झाडां उदक काडटा कारण सामकें म्हळ्यार भितर आशिल्ल्या देवा वयर तुमकां विस्वास ना. भितर आशिल्लो देव भितर देव आसा म्हण तुमकां कल्पना ना. आतां भितर आशिल्लो देव तुमी रडचे तागेले घरा कडेन हें म्हणटाचे आमगेलो प्रॉब्लम आमकां देवा सांगता न्ही तें देवालो नेचर कसो न्ही सच्चिदानंद म्हणटा न्ही
ब्रह्मानंदम परमसुखदम. भितर बसेल देव हसता असा, नंतर रडता बसा. कशाचं? एकाला हसता, एकाला रडता. असं मग कसं काय? ताण असलं तुम्ही हसा नाही. साधन में वैश्वराम सिंह था सर फर्स्टकरण कर कमरा है ना तो दाड़ा बताए वैसे बन जाओ अयो मनुष्य बन जाओ देव भीतर अयो मनुष्य के भीतर वसूल करना पड़ता. तो असं प्रश्न में एक लक्षात ठेवा तुमगेले भितर देव असेल त्यानं खंयच्या प्रकार आमकां दुःख कष्ट म्हणून असं नामतें मानसीक कल्पना आमगेले की तो शरिराचे भोग म्हणटाची ते पण आमी प्रत्येकान भोगता पडटा आमगेलें कर्म तें म्हण ताका सिंपल उपाय कसं म्हळ्यार सरेंडर टू गॉड देवाक शरण वचा म्हणून करा देवाक शरण वचा सरेंडर टू गुरू म्हणजे देवाक शरण वच पयलें गुरूक वचका आनी गुरू जर शरण गेल्यार तो देवाले शरण जर गेले तो खंय धाडटा म्हळ्यार गुरूले वच म्हणटा. मागीर प्रॅक्टिकल अनुभव सांगता हांवें तुमकां एक सांगलें चारी वाटेन कसंकत म्हणून कळना म्हाका एक वाटेन म्हाका संगत म्हणून म्हाका कळतना एक वाटेन मनशा प्रॉब्लम येता हे प्रॉब्लम कशें की म्हळ्यार ऊपर से देखो प्रॉब्लम नीचे से देखो प्रॉब्लम पीछे देखो प्रॉब्लम आगे देखो प्रॉब्लम म्हळ्यार प्रॉब्लम अशें की चारी वाटेन तें सर्कल घालें म्हाका पार जावचें ना तें एक प्रॉब्लम कितले आसता की मनशाक एक कॅपेसिटी आसता त्या कॅपेसिटी भायर जाल्यार ते प्रॉब्लम्स जायना मनशा लेवलच्यान तेन्ना एक दीस हांवें म्हाका उलगार आसलो कृष्णाले लागून मागीर कृष्णाले नमस्कार केला हांवें तुका हांव शरण आयला म्हणून नॅक्स्ट मुमेंट म्हाका कळ्ळें की देवान मागीर हें काडत शरण म्हणून म्हाका कळ्ळें देवान ती बुद्धी दिली पळया तूं शरण आयलें न्हय हांव तुका शरण करून घेतला म्हणून व्हडपण देवाल तें हांव केन्ना म्हणचें हें गुरूलें ग्रेटनेस आनी देवाल ग्रेटनेस कशें म्हळ्यार ते देवान म्हगेले ते शब्द हाडून घातले आनी ते शब्द हाडून घालून म्हगेलो उद्धार केला देवान सो हांव शरण गेलो न्हय तें ताणें म्हगेलें म्हाका शरण यो म्हणून घालून आनी परत पुस्तकां वाचताची सरेंडर टू मी म्हणून सो गॉड मेड मी टू सरेंडर ताणेंच म्हाका सांगलें म्हाका मागीर फुडलें कळून तें म्हाका एक कसं जालें की म्हळ्यार प्रत्येक घटनेन म्हाका फुडलें एक ज्ञान मेळटा आशिल्लें कल्पना मेळटा आशिल्ली हें देवान केलें तशेंच मागीर हें परत कसं जाता म्हणून म्हाका कळना खंयचे डॉक्टर कसं कांय कळना कांय ना म्हणटात परत परफेक्ट आसा म्हणटा ते जाल्यार तेका प्रॉब्लम आसा पळय न्ही म्हाका कसं म्हणून म्हाका कळना न्हीद पडना हें पडना वरीच म्हूण न्हय प्रॉब्लम आसलो हांव केन्ना प्रॉब्लम मनाक घेतिल्लो ना इवन टुडे आय एम नॉट टेकींग हांव फेस करता वता हांव म्हण देवान ती कॅपेसिटी दिली एक दीस हांव केन्ना माळशें राबलो तेन्ना पळयलें भितर पुरा म्हगेलें कसंकी एक चेंजीस जाता सांग तेन्ना कळ्ळें हांव परत तुगेलें खेळ म्हण हांवें तेन्ना म्हाका कळ्ळें हें परत हीच अशें करता आसा म्हणून तितले वेळ मागीर भायर आयलें ताणें वापस थंयचेच विसरलो म्हण आमी म्हणटा पळय ते भ्रमेंत आसता म्हूण तें प्रत्यक्ष अनुभव आयला म्हाका म्हण आमी पुरो लोक आतां भ्रमिश्ट स्टेजार आसा तेन्ना कशें आसा आमी भ्रमिश्ट म्हळ्यार गुंगी म्हणटा न्ही पुरो लोक गुंगांत आसा की ना ऑल आर इंटॉक्सिकेटेड थोडे कशें लिकर थोडे टोबॅको थोडे ड्रग्स थोडे लोक विचारान सो एक ना एक भ्रांतींत आमी जिवन काडटा आसाची आनी ती भ्रांत कोण घालें म्हळ्यार देवान आनी म्हगेलो अनुभव तुमकां सांगता म्हण म्हणटा पळय ते भ्रांती कोण देवान काडटा आमी पुरो भ्रमिश्ट स्टेजार देवान दवरल्या आनी कोण तो शरण वता पळय देवाक तो देव तागेले त्या भ्रमा निरसन करता सो ताजे खातीर आमी द वायज मॅन म्हणटा बुद्धवंत लोकांक कसं करता की म्हळ्यार देवा शरण वचका आनी केन्ना तुमी शरण वताची ताजे वट्ट कसं की म्हळ्यार प्रॉब्लम परत ताका सरेंडर केलें कसं केलें प्रॉब्लम आनी वरीस कोणा पासोन केलें देवा आनी तुमी घेवका म्हणना तुमी आनी घेवन बसका म्हणना म्हण तें राम भक्ताले परत देवाल्या प्रमाणे जाता पळय की न्ही परत देव करता करता खरें भिता तशें तुमी निश्चिंतान उरका सो कशें निश्चिंतान उरता की म्हळ्यार चडलां कसं तरी जाल्यार खंय वता तें कसले वता
आं सेफ प्लेस म्हणून तेडगोच आसा कळ्ळें. फूड डिरेक्शन म्हाका कोण मेळ्ळी हावस म्हणून आनी कोणाले वचपी पळयत आनी कोणाले वचना पळयलें न्ही तुमी चेडूं म्हणलें कोणाले धांवताले कशें नासलें की सुद्दां हावसाले वचून गट्टी धरून घेताले. तशेंच देव आमगेलो हावस तो देवा गट्टी धरा तुमी कळ्ळें. तेन्ना आमकां भंय ना आनी चेडलाक द फिलींग ऑफ सेफ्टी सेक्युरिटी येता गट्टी धरून उरता तें कॉन्फिडंट जालें कोणें आपणें कोणें हात लायना म्हूण ताका विस्वास येता. तशें देवाक कोणें धरलें तशें तुमी टेंशन फ्री कशें बरी नाशील जिवन काडटा आनी हें पुरा पार्ट ऑफ लायफ हें परत कसं कसं मेळटा पळय ताच्यान एक शिक्षण मेळटा की आमकां म्हण सूख आसूं दूख आसूं तातूंत तुमी एक शिक्षण घेवका खंय घेवका लेसन घेवं आमी तें घेनाची आमकां एटिट्यूड कशी आसता म्हळ्यार ताका शिकोवचें हाका शिकोवचें आनी तो वताची बट करून एक पार्ट तो म्हळ्यार एवरी एक्टिविटी आमकां स्पिरिच्युअलायज म्हणटा पळय एवरी एक्टिविटी फ्रॉम एवरी वन हॅव टू लर्न अ लेसन आनी हांव तेंच अवलोकन करता खंयचे म्हळ्यार प्रत्येक हांव कोणाक उलयता कसो जाल्यार तूं एक अवलोकन करता आनी म्हाका तांचो उत्तर मेळटा आनी तांकां म्हाका मुगेल सुदारणां जाता. सो आज हांवें एक सुदारणेचें जावचें कारण कसं की म्हळ्यार पोरा देवान बेश्ट दिलें म्हाका सान आसतना दोन म्हाका वायड कॉन्टेक्ट्स एक दोन न्ही थावजंड्स ऑफ पीपल अँड कमींग फ्रॉम ऑल हें म्हणटा न्ही डिफरंट स्टेटस ऑफ सोसायटी म्हूण मुस्लीम आसूं क्रिश्चन आसूं मलयाळी हेंच बरं कोण कोण पुरा एक आनी दोन न्ही हजार गट लोकल कॉन्टेक्ट. तशें शिक्षणाक गेल्यार थंय तशें हजार गट लोकल कॉन्टेक्ट ऑल कम्युनिटीज ऑल प्लेसीस ताच्यान आमकां बेश्ट लेसन मेळ्ळें. खंय मेळ्ळें की म्हळ्यार बेश्ट लेसन मेळ्ळें आमकां जिवनांत आनी देवान परत तें म्हाका दिसता परत प्रिसेंट केल्लें आशिल्लें म्हण हांव खंयचेय जिवनांत खंयचें डिसिजन घेतिल्लें आनी कसो जालें पळय हांव केन्ना पश्चाताप करना. कारण हांव पळय देवान कसो केलें हांव पळयता म्हाका कसो जालें हांव तें पळयना. हें इतलें पुरो केले नंतर तें एक संस्थान परत घेवन आमी बसून देवाक कडल्यान करचें न्ही. साध्य ताका म्हणटाची तें पुरा केन्ना साध्य जाता म्हळ्यार कोण एक परिपूर्ण गुरू आसा पळय ताका आश्चर्यांत तुमी ट्रेन जावपाक कळ्ळें. परिपूर्ण गुरू कोण आसा गुरू न्हय खाली गुरू न्हय म्हूण म्हणटा गुरू म्हळ्यार गुरू म्हणून पुरा आशिल्लो गुरू जास्त जाले. परिपूर्ण गुरू कोण आसा पळय तागेले आश्रय घेवका आनी तुमी भक्ती कशी करका प्रेम कशें करका सत्कर्म कशें करका खंयचे प्रकार मार्गार प्रगती करता तागेलें तुमी शिक्षण घेवका. सो तशें गुरू मेळ्ळे नंतर ती जबाबदारी गुरू वयर आसा. तो कशें करता म्हळ्यार तागेलें चेडूं हांव वयर कशें लक्ष दवरता तें तागेलें चेडूं म्हणून स्पिरिच्युअल चिल्ड्रन म्हणटा आनी खंयचे हे सादे चिल्ड्रन न्हय तुमी पुराय कितें म्हणटा यू आर अ स्पिरिच्युअल चायल्ड आनी हांव स्पिरिच्युअल फादर अशें आसता तें कळ्ळें. त्या लागून हांगा रिलेशन रिडिफायन जाता आमकां. लौकीक फादर उरता थंय कळ्ळें. लौकीक फादर वेगळो आनी आध्यात्मीक फादर वेगळो बापूय वेगळो. सो आमगेले आवय बापूय तांकां रिस्पेक्ट आसा बरो करता ती बट स्पिरिच्युअल गुरू वयर काडटलो तो. सो तो स्पिरिच्युअल गुरू एक अशी वातावरण निर्माण करता की तुमी जिवनांत तांकां वयर काडटा कशें पळय खंय पळयता. आतां आवस बापूस कशें चेडवालो उद्दार करता कशें पळयता संवसारांत तूं हो कशें करता की म्हळ्यार आध्यात्म दृश्टीन हांगेलो उद्दार करता कशें हांवें. आतां उदाहरण गेलें शाळेंत तूं शिक्षण दिता आनी मास्तर मारता मारता की ना. आतां पर्यंत आतां गव्हर्मेंट रूल आनी आयलें पळय तशें ना समज चेडली उरता आशिल्ली बेत तशें तांगेलें मागीर बेच म्हणटात ताका एक पडल्यार तुमकां हें तशें बासूंड येत तशें. तशें गुरू अनेक प्रकार तांकां फायरींग की दंडन की हें परत करून घेवन तांकां कठोर शब्द यूज करून तांकां शिक्षण म्हळ्यार करेक्ट मार्गार येवपाक तो प्रयत्न करता. सो एक वातावरण निर्माण करता आनी त्या गुरून कसलें एक वातावरण निर्माण केलें तें अद्भुत सुंदर आसता खंय आतां पुराय आतां परत एडवांटेज घेता आसत एक सुंदर वातावरण अशें निर्माण जालें की प्रत्येक अशें दिसता की हांव हांगा पार्ट न्हय हें म्हगेलें घर म्हूण अशें केन्ना फिलींग पडलो आसा. आनी आमकां खंय एट्रेक्शन ना पळय कुळार म्हण एट्रेक्शन ना आमकां घर म्हण एट्रेक्शन ना
मार्शल एक अटॅचमेंट मार्शल घरांत तुगेले मंदिरांत अट्रॅक्शन आनी आमकां खंय मेळना तसलें एक सुंदर एक एनवायरमेंट निर्माण करता आनी ते अविस्मरणीय अनफॉरगेटेबल हें वातावरण खंय मेळना तुमकां. उदाहरण पळयात तुमी खंय वचून पळयात सूख मेळटा पळयना. ताका उदाहरण म्हळ्यार आमगेले गुरुजीले आसतना सुमार लोक प्रवचन कार्य पळय येताले. प्रत्येक कशें गोश्टी तो ताका तागेलें कशें करचपाक हांव कोणाक क्रिटिसायज करना. ताका देव कसो रोल दिला तितून करता करता पळय न्ही. जाल्यार प्रामाणीक भक्त कोण आसा प्रामाणीक साधक कोण आसा ताका देव उत्तम दिता. आदी तुमकां कोण तरी उत्तम मेळ्ळां तुमगेलो उत्तम गुण आसा म्हूण उत्तम संस्कार आसा म्हूण ते पुण्याचे चितला आसा म्हूण तुमकां तशें मेळटा. सो तांकां तांगेले योग्यते प्रमाण ताका गुरू मेळटा. तांकां तांगेले योग्यते प्रमाण ताका देवान लिंक जाता. तामसी लोक पुरो भूत प्रेतांत उरले. राजसीक लोक पुरो खंयचे भोग दितात तशें आनी सात्वीक कोण आसा तांणी हायेस्ट विष्णूकच सरेंडर करता. कित्याक मोक्ष दिवता तो एकलोच हरिसर्वोत्तम म्हणल्यार मातशी त्याच्या प्रमाण तशींच जाता. तुमगेलो स्वभाव प्रमाण पुण्याक गुरू मेळटा. भोगप्रिय आसलो तो भोगप्रियच गुरू मेळटा. योगप्रिय आसलो योगी गुरू मेळटा. तर तुमगेले मेरीट क्वॉलिफिकेशन पुरो आसा. सो मनशान ताजे खातीर कशें करपाक म्हळ्यार तुमगेलें मेरीट वाडोवंक वचचें पडटा. योग्यता आसा कसून तुमी तो वाडोवंक घेया देव तुमकां उत्तम दिता. आनी हांव केन्ना म्हणटा आशिल्लें म्हाका देवान उत्तम दिलें म्हूण जिवनांत. उत्तम गुरू म्हाका मेळ्ळो. हायेस्ट जगन्माता हांव खंय लोकल कुंकड गिंकड तसलें देवाला गेलो ना. म्हाका परम सात्वीक माळसत्वान हात धरलो आनी उद्दार केलें. तशें पुरो आमकां देव पुरो अनुग्रह करता. सो त्या दृश्टीन म्हाका दिसता हांव पुरो लकी आसाची. म्हाका जर बेस्ट गुरू मेळ्ळो तागेले मुखांतर म्हाका मेळ्ळें तें तुमकां बेस्ट म्हूण हांव लेखतां. पूण हांव बेस्ट म्हूण अशें म्हणना. त्या गुरून म्हाका बेस्ट पास केलें आनी तें फल पुरो तुमकां मेळटा. हें कोणालें फल गुरुजीले तपश्चर्या फल पंचवरंत भक्तरी गेल्ला सांगतात पळय कोणालें तागेलें पुण्य पळय प्रल्हाद तशें आमी दिवचें कसन ना देव कसन दिता गुरू कसन दिसता तेंच्या मुखार पुरो पास जाता. सो तुमकां मेळ्ळें तें तुमी मुखार पास करता. तशें सिस्टम तशें इट शूड वर्क लायक दॅट. पयशा बरीच पयशे तुमगेर हाता आसचे पळयना तागेले हाता वता तागेले तुमकां थंय वता. तशींच कशें म्हळ्यार आनी ताणें थंय वचचें थंयच्यान थंय वचता. थंय अद्भुत वातावरणांत तुमी कशें करता म्हळ्यार अति उत्तम आशिल्लें कशें आसा पळय तुमी ताजें चॅरिशिंग म्हणटा पळय तेंचें तुमी विवेचन करता पडटा. आनी तें कशें जावपाक म्हळ्यार तें मागीर हृदयांत बसता. आनी एक खुशीच म्हळ्यार संतोशांत तांकां म्हळ्यार पुरा लोक एका कशें एक डिसिप्लीन हाजेर आयल्याची माणसाक एक अटॅचमेंट आसा. तो तागेलें कशें कितें करता आसता सांगता म्हूण ना पूण ताका म्हणटा ती इन अ टिपिकल वर्किंग मॉडेल देर शूड बी नो वन टू गिव इन्स्ट्रक्शन आनी टू रिसीव इन्स्ट्रक्शन. हांगा कशें म्हळ्यार हांव सांगचें ना तुमी करचें. आतां कितके लोक तुमी पुरो काम करतात. हांवें खंय सांगलें की कोणाक सांगिल्लें ना. तो तागेलें इतलें करता हे इतलें करता पूण तांकां जबाबदारी खूब आसता. तांकां कमांड खंय तुमी देवा वयल्यान येता. देव म्हळ्यार गुरूच तांगेले मना बसून तो पुरो घालता. तशें टिपिकल वे ऑफ वर्किंग म्हूण तुमी असलें एक फॅकल्टी म्हणटा पळय तसलें क्वॉलिटी तुमी डेवलप करून घेवका. सो तशें असलें एक वातावरण देवान गुरू निर्माण केलें आनी तो लोकांक परत तागेले ताणून घेता. त्या वातावरण कशें करता म्हळ्यार तो तागेले एट्रॅक्ट करून घेता. आनी ताजे बरोबर कशें करता म्हळ्यार आमगेले आशिल्ली ती भक्त वृद्धी करता. सहज आमगेली भक्ती मल्टिप्लाय जाता आसता. दाखोवची भक्ती न्हय. म्हगेलें भजन कशें जालें म्हगेलें प्रवचन कशें जालें म्हगेलें वाजिले कशें जालें आयकतालो भजन घालतालो आसता तशीं आमकां तें नाका. देवान आयकल्यार पुरो देवान स्विकार केल्यार पुरो.
सो तसं एक वातावरण, अद्भुत वातावरण देवान आमकां निर्माण करून दिलें. आनी कितलो उपयोग करता ती, कितलो फास्ट उपयोग करता तें तुमकां लक्षांत आसा. ताका स्लॅक जर तुमी केलें आनी हें परत घेवन बसलें, दांत दुखता, कान दुखता म्हणून बसल्यार हांगा उरलें. हें दूख तुका शरीर म्हणल्यार त्रास येयलें तें दुखेंतलो आमी करता तें फूड आसा. सुखांत कोणें करता म्हणटा दुखांत कोण करता तें इम्पॉर्टंट आसा. सो ताजे खातीर भक्त लोक परत कसं मागता की म्हळ्यार कश्टच दी म्हणून. आज सबंद दिवस सुदामन देवाले हरी कीर्तन कशें केलें की म्हळ्यार खाली कश्ट आसा म्हूण केला, प्रिती आसा आनी कश्ट आसा वय ताका. तेच प्रमाणे कितले साधू संत लोक पळयले आमी, तांकां कसलो परवा ना ते, कसलो तांणी विचार केलो ना, पॉवर्टी हें परत कसलें केलें ना. आनी ताका खंयचे प्रकार जाती गीत कसलें येना ते. एक क्रायटेरिया कसलें की म्हळ्यार भाव, भावशुद्धी म्हणटा ती, प्युरिटी ऑफ थॉट, प्युरिटी ऑफ मायंड. तें तुमी लक्षांत दवरात. कोणा बद्दल तुमगेलें कसलें तें आसा पळय, ते विकार काण उडोवंक मनशान. खंयचे विकार मनांत येवं न्ही. आतां तो स्टार्ट वीथ कसलें करता म्हळ्यार आमगेलें गेल्यार तुमी तें कर न्ही, ते खंयचे विचार हाडना अशें. कित्याक सांग कॅर घेतलो गुरू आसा न्ही, पळयतलो गुरू आसा, सम करतलो तो आसा, ताका परत गोत्त उरता कळ्ळें तुमकां. आनीक लक्षांत दवरात, गुरू लागीं केन्ना सम करता तुमगेलें खंय साध्य आसना. म्हणून म्हाका मुसलमान लोक म्हणटा की तुमगेलें घात करेक्शन करता ना आमगेलें, आमगेलें जायनाय म्हणून. तर तशें येवं न्ही तें कळ्ळें तुमकां. केन्ना गुरूला करेक्शन करता येना, तो करना, तुमी कोण करता म्हणटा तितल्याक सोडचें कळ्ळें. सोडलो करता घेवन आयलो ताका करता येना. आनी एनीवे सो तसो एक देवान प्रसन्न वातावरण निर्माण करून दिलें. सो आतां आमी कसो नासता म्हळ्यार मुखार वचचें मात्र उरलें. खंय जालें करचें मात उरलें आमकां. आतां देवा बद्दल कसलें दुशण आसा की तुमकां कंप्लेंट करता आसा. देवान देव दिला की ना, दिला कंप्लेंट ना. देवान गुरू दिला की ना, दिला कंप्लेंट ना. देवान एक तत्व राबयला की ना, वातावरण निर्माण केलें की ना. आनी देवा बद्दल कंप्लेंट सांगा पळयात. एक कंप्लेंट देवा बद्दल ना, आसा की कंप्लेंट ना, पळय की न्ही. कांय ना तेका म्हळ्यार कंप्लेंट दिल्लो म्हणटा न्ही, एडवर्स रिमार्क कसो ना ती. आशिल्लो उत्तम उत्तम देवान फुलां दिलां आनी मागचें तशें कसो ना. आतां आनी दिल्लो उपयोग करता मात उरलें आमगेलें. कसो उरलें तें दिल्लो आसा पळय तो उपयोग करचें मात उरलें. आनी तें तुमी विचार करता तो उपयोग करता आसा की ना म्हूण. आनी म्हाका दिसता टू फुलेस्ट एक्सटेंट आमी करतना प्रयत्न करता आसाची, बट आतां डे बाय डे तें कसो ना इम्प्रुवमेंट आसा. आतां इम्प्रुवमेंट जालें म्हूण तें तितल्याक स्टॉप करचें न्ही, बिकॉज इट्स अ कंटिन्युअस प्रोसेस. हें एक दोन दिसाची अध्यात्म म्हणटा जनरेशनाची गोश्ट आसता. दिवस काल न्ही हांगा, वर्षात प्रश्न नाही हो, एक जन्मात प्रश्न नाही, कितलें जन्म नंतर अनेक जन्म हाद नंतर हें परत आमकां मेळ्ळें. कितले जन्मांत मेळ्ळें कसो तुमकां गुरू मेळ्ळा. आतां गुरू मेळ्ळो परत जालें म्हूण अशें न्ही. ताका प्रयत्न करून मोक्ष प्राप्त करून घेवंक जाय. नाजाल्यार आनी वापस हांगा येवचें वचचें चालू आसता. सो अनेक जन्म पुण्यान आदीन भशेन आमकां परत मेळ्ळें आसा. हायेस्ट गॉड, हायेस्ट गुरू परत मेळ्ळें आसा. उत्तम वातावरण मेळ्ळें आनी हें साधन करून घेवन आमी हे संवसारांतूं वयर पडटा. सादी कृष्ण परमात्मान कसं म्हणलां की म्हळ्यार म्हगे वयरी मन दवरा, गितान जाता कितेंच म्हणटा. आनी मुख्य प्राणाल प्रसाद मारुतीराय तेगेलो प्रसाद मुखांतर तुमी ध्यान सिद्ध करून घ्या म्हणून ताणें अशें म्हणलें आसा. इतकी कोटी वर्ष ताणें तपस केल्या की मारुती. आमी आतां 4 दिवस तपस की हें करून घेवन परत मागताय. मारुतीन कसं मागलां की पळय लग्न जावं काय कसं मागीर ताणें कसं मागलें की म्हळ्यार भक्ती. आनी तेका रियल भक्ताक आनी कसं येना तें मागचें, ताका देवूच जाय. तशेंच त्या मारुतील्या प्रसादान तेन्ना तो म्हणटा आमकां सिद्धी प्राप्त जाता. आनी ती सिद्धी
अनेक प्रकारचे आसा. सो अष्टसिद्धी ताजे परस अनेक 14 सिद्धी सांगितलं आसा त्यांनी. आणि ते परत कोण योग हें केलं परत तांकां गोत आसा. आणि मा महिमा लगिमा हें परत मस्त आमी डिटेल वचका म्हणना. ते म्हळ्यार सांज जावचें, व्हड जावचें, गोड जावचें शरीर आहे फिलींग येता. आतां तुमी इतलो थोर आसता न्ही, एक प्रकार सिद्ध आसतात म्हळ्यार तुमकां वेटच कळना. एक कडेन अशें दिसता की तुमी हेवी वेट आसले अशें लेगीत जास्त दिसता. त्या साधना मार्गान परत हे परत सिद्धी. तेच प्रमाणे प्राप्ती म्हणून एक सिद्धी आसता. तर प्राप्ती म्हळ्यार इंद्रियाचे विशय पर ग्रहण करचें. म्हळ्यार इंद्रिया बद्दल कृष्णान पळय ऑर्गन्स आसताले आमगे तेगे ताका. तें कशें म्हळ्यार हें पुरा आशिल्लें परमात्माला कसं आसा पळय तें पुरो आशिल्लें सर्व नियतात्मक शक्तिमान परमात्मा ते पूर्ण तेगेलें इच्छा करून आनंद घेवची एक स्थिती ताका प्राप्ती म्हणटा. ताका प्राप्त जालें म्हणून. तेच प्रमाणे प्रकाश म्हूण आसा ती सिद्धी कशी म्हळ्यार तो बशील कडेन पुरा तो भोग पळयता. बशी कडेन खंय वचका म्हणटा. इशित्व म्हूण आसा. इशित्व एक सिद्धी. ती शक्ती कशी म्हळ्यार सर्व कारणांत सर्व कार्यांत ताका शक्ती मेळटा. प्रत्येक कार्यान ताका ती चैतन्य ताका प्राप्त जाता. ताका इशित्व म्हणटा ती. वशित्व म्हूण आसा. वशित्व म्हळ्यार कशें की म्हळ्यार गुणा संबंध तागेलो उरना आनी विशय भोगांत ताका आसक्ती ना. कसं हें तें जावं म्हूण ताका आसक्ती ना. प्राक्याम्य म्हणून एक आसा. प्राक्याम म्हळ्यार कशें की म्हळ्यार तो भोग घेना जालतकी खाली इच्छेन ताका परत सॅटिस्फॅक्शन मेळटा. आतां मैसूर पाक खावका म्हणून दिसलें खावका म्हूण ना. तें विचार केलो परत ताका पोट भरता. तसले एक सिद्धी असले एक सिद्धी परत प्राप्त जाता ती. जाल्यार देव कशें म्हणटा हातून मातशें लागना कळ्ळें. हातून मातशें लागलें कळ्ळें तें म्हाका विसरता. म्हाका हें जालें म्हाका तें जालें आनी तो उरता कामी. पण हांवें सांगिल्लें करेक्ट जालें हांवें सांगिल्लें हें जालें हें आमकां नाका. देव मेळवे ना म्हणून कृष्णाक बघता कृष्णच मेळटा सिद्धी नाका. ते सिद्ध म्हणटात ते तुमकां ट्रॅप करता म्हणून तें आकर्शण. म्हण आमी येता वचन पळय तांकां लागता पळय पळोवन. सान वळखी जाता पळय आमकां सान आसतना कसं जालें की सांगिल्लो वचप घेवन यो म्हणून मार्केटार वचून. म्हाका मस्त वेळ जालें रावून कळ्ळें. कडेन वापस जालें कडेन बापायन तें हाडलें की म्हळ्यार आनी वापस सायकल घेवन धांवून तें कसाल्या पेटेन पळय तो विसरलो. पुरो अशें मदीं पुरो एट्रॅक्शन जाता म्हळ्यार कसं काम सांगिल्लें आसा पळय तें केलें ना. बाप पुरो केलें तें चेडूं बुद्दलें. तशींच आमी पुरो चेडूं वतात. एक प्रकार चेडूं कसं की म्हळ्यार कसं करता तें करता ना. देवाक सोडून घेवन पुरो ताका विसरून हें पुरो करता. हें खंयचें विसरना ना आमी. थोडो लोक पळोवका 22 एक वार्डीक आसा 24 एक वार्डीक आसा. देवान कसं लिस्टा येना गे तो लिस्ट घेवन बसता खंय खंय जेवण कितले दिवस घरा रांदप करतना. आनी स्टील वी आर इन दॅट एज म्हणटा आमी. उद्धव आनी 18 प्रकार सिद्धी आसा ते सांगता म्हणटा. आमी डिटेल वचका म्हणना. अनुर्मित्व सिद्धी म्हणटा. ताच्यान अमरत्व प्राप्त जाता इमॉर्टॅलिटी म्हणटा आमी. दुसरा दूरश्रवणत्व सिद्धी म्हळ्यार हातूं शरीर अभिमान उरना. अभिमान ध्यान केल्यार आकाश संबंद आशिल्लें भुताल परत तें तुमकां वचन आयकता. आनी कसो उलयता परत आयकता. मागीर दूरदर्शन बशील कडेन तुमकां पुरा दिसता. हांगा थंय वचका म्हणून काश्मीर वचका म्हणून हांगा बसलो परत तें दूरदर्शन सिद्धी बशील कडेन ताका पुरो दिसता. आनी मनोवेग सिद्धी मनाची सिद्धी. मनाची सिद्धी कशी की म्हळ्यार हांगा बशील कडेन देह समेत वचून येता. पंढरपूर म्हळ्यार पंढरपूर वचका म्हणून थंय वचून येता. बशील कडेन तो वचून येता. आमी पुरो पळयता पळय चड. कामरूप सिद्धी. कामरूप सिद्धी म्हळ्यार
ताका खंयचे रूप घेवका तशेंच घेता त्या राक्षसांनी घेत तशें ते कामरूप आतां हस्त जावक म्हणून हस्त जातलो हस्त देव तशी ती कामरूप सिद्धी स्वेच्छा मरण सिद्धी तें तुमकां भिष्माक गोत आशिल्लें इच्छा मरण म्हणटाले तेन्ना ताका नाजाल्यार मरना तो ताका मरण नाशिल्लें इच्छा मरण सिद्धी तशी योगी लोकांक कशी म्हळ्यारी ताका जाय जाल्यार तो मरता नाल्यार तो मरना आनी तांकां सुद्दां मरणा टायम कळटा पयलें कळटा केन्ना वता पयलीं डिसायड करता परकाय प्रवेश परकाय म्हळ्यार काय म्हळ्यार देह दुसरो देह प्रवेश करता शंकराचार्यान प्रकार पळय म्हाका तशें मस्त लोकांक सिद्धी प्राप्त जाल्ले आसा दुसऱ्या देहा वचून तो तशें करता मागीर देवता सहित क्रीडा म्हळ्यार हो देवता स्त्री देवता परत कोण आसा पळय तांगे वटो भोंवता खंय तांगे वटो वता ती असल सिद्धी अप्रती हता ज्ञाय सिद्धी तांकां कशें म्हळ्यार ह्या सिद्धी प्रमाणे ताका महातपीचो साप शिबे इतर सर्व कडेन वचून येता म्हळ्यार ऋषी शाप आसल्यार वचून येता नाल्यार फ्री वचून येता तो ऋषीन ब्लॉक केल्यार ताका कसं करचें तसो एक सिद्धी त्रिकाल ज्ञान सिद्धी म्हळ्यार त्रिकाल ज्ञान म्हणटा न्ही भूत भविष्य आनी वर्तमान वर्तमान प्रसाद लोक गोत आसा जाल्यार मागचे तुमकां उडक आसना मुखार कसं म्हण तुमकां वतना हाका ते त्रिकाल ज्ञान म्हणटा की आनी तो म्हणटा आतां परत सिद्धी सांगिल्लो आसा पळय सूर्य जल विषादी आशिल्ल तकले हरी ध्यान न करची अग्नी जलादी शक्ती स्तंभन करची म्हळ्यार जलस्तंभन वायुस्तंभन म्हणटा न्ही आतां मूर्ती पळय स्तंभन करता पळय तसो एक सिद्धी मागीर अपराजय सिद्धी अपराजय म्हळ्यार डिफीट जायना खंय गेले तरी तुमकां सक्सेस ही इतलो प्रकार सिद्धी मेळता म्हण आतां कृष्ण म्हणटा आसा ही सिद्धी प्राप्त जावपाक लागली तुमी हे प्राप्ती खातीर एक आराधना करची ती मेळका म्हण तसो करतालो अशें हठयोगी म्हणटा न्ही हठयोगी आनी हें सामकें सुद्दां खंयचे आसता म्हळ्यार तुमी हाजी मातशें पडका म्हूण ना ते तुमगेले मातशें येताचे आतां आमचे दोन आसा तुमी तागेले मातशें पडचे आनी ते सिद्धीन आमगेले मातशें पडचे तर तुमी सिद्धी मातशें पडनाका ती ते मातशें येवो मातशें येले नंतर मातशें पळोवं नाका तुमी मुखार येनात ते मातशें येता वता पळयत की म्हणून गेले आनी पळयल्यार तुमी एट्रॅक्ट जाल्यार तुमी सेंडले जालें घेतलें सिद्धी मातशी ताजे मातशें पडचें ना ते मातशें तुमगेले येता वताची आमी लक्ष दिवचें ना आमगेलें लक्ष खंय म्हळ्यार एकच म्हाळसा म्हणटा न्ही ते कृष्ण हें एकच लक्ष सो हे बुद्धिवंत मनशान केन्ना सिद्धी मातशें पडचें न्ही परमेश्वरा विचारून ताका ज्ञान संपादन करचें हेंच आमगेलें लक्षांत सो मनुश्य जल्मांत आमकां पडिल्लो कसो की म्हळ्यार ज्ञान प्राप्त करून घेवन आमी अंतर्ल्यान पार जावचें आनी देवाल्या वचून वास करचो प्रापंचीक लोकांक संग पळयला तुमी आतां कशें देवाला संग केन्ना पळयना पळोवन या वचून